डिसेंबराची 11 तारीख आमचे सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयतां. पयल्यो मुखेल खबरो. गोंयचो आवाज हाचो कॅप्टन विराटो फर्नांडीस मारता काँग्रेस पक्षाक एंग. दाबोलींच्या मतदारसंघांत विधानसभेची इलिसांवाची लढपाची तयारी चालू. तृणमूल काँग्रेस आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी हाचे मदें अलायन्स जाहीर. भारतीय जनता पार्टी हाचो अनेक आमदार गुतला बानगोडेंत हाचो आरोप करता काँग्रेस पक्षाचो अध्यक्ष. मांद्रीचो आमदार नाकारता. गोंयकार मागता ओल्ड गोवा हांगा सेंट कॅजिटन हाच्या सामकाराक बेकायदेशीर बांदकाम ताबडतोब मोडात. सत्याग्रह चालू. आमचो अपुरबायेचो बाई मौजो जाका आमी दामोदर मौजो म्हूण वळखतात हाका भारताचो वयल्या पावंड्या वयलो पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जालो. 2 दिसांचे 54th ऑल गोवा स्टेट लेवल मांडो फेस्टिवल गोंयांत. मिलाग्रीस फर्नांडीस गोवा कल्चरल आनी सोशल सेंटर हाची आनी म्हायती दिता. काँग्रेस पक्षाचो मुखेली प्रियांका गांधी गोंयांत पावले. गोंयच्या विधानसभेचे इलिसांवां बाबतींत ही जावन आसा ताची पयली भेट गोंयांत येयल्या उपरांत प्रियांका गांधी हाणें गोंयचो आवाज हाचो कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाका काँग्रेस पक्षांत येवकार दिलो. काँग्रेस पक्षान येंग मारल्या उपरांत कॅप्टन विराटो हाणें आमकां सांगलें. नमस्कार. आयज हांव इंडियन नॅशनल काँग्रेसान प्रवेश करतां. Today is the induction ceremony at the hands of Mrs. Priyanka Gandhi Vadra. And it's a great honor that she is specially coming to Goa for the induction ceremony. आयज हो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक आमी अनाउन्स केल्ले आमची पॉलिटिकल एंट्री गोंयांत. आमी पळयलां कशें आमच्या गोंयांत नश्ट करपाक हो सरकार भायर सरलेलो. आमचे न्हंयो गेल्यो, 6 rivers वर नॅशनलायज्ड. आमची शेतां भाटां सगळें आनी काबार केलें. And लास्टाक in a democratic system we had one chance and that was to go political. जेन्ना आमी 3 जाणांनी अनाउन्स केलें, हांव फॉर दाबोलीम, बाब स्वप्नेश शेर्लेकार फॉर थिवी आनी बाब रोशन माताय फॉर कलांगूट. जेन्ना दाबोलीम आमी कॅम्पेनींग करताले आमकां एक ग्रावंड सपोर्ट मेळपाक लागलो. म्हळ्यार तांचो एक रिक्वेस्ट हाडलो, कम ऑन अ नॅशनल पार्टी टू डिफीट अ व्हेरी करप्ट, अ व्हेरी इनइफेक्टीव मिनिस्टर लायक मॉविन गुदिनो. कित्याक तो गुंडा धाडटा आपणाचे आनी धमक्यो दिता. सो कम ऑन अ नॅशनल पार्टी एंड वी वील बॅक यू. आनी हें सगळें आमी आमच्या एल्डर्सांक, आमचे वडील आहा तांकां विचारलें, आमचे एडवायजर्स आहा, आमचे वेल विशर्स सपोर्ट सगळ्यांक विचारून हें फायनली आमी डिसिजन घेतलें. आनी आयज तो प्रवेश जावपाचो इंडियन नॅशनल काँग्रेस. वी वॉन्ट टू ब्रिंग अ चेंज इन दाबोलीम, वी वॉन्ट टू ब्रिंग अ चेंज इन मोर्मुगांव तालुका एंड दीस वेव we want to carry across Goa to throw out the corrupt BJP. आता गोंयचो आवाज तुमी विचारले. गोंयचो आवाज will always remain गोंयचो आवाज. गोंयचो आवाज इज एन इन्स्टिट्यूशन, इट इज अ फिलॉसॉफी जी आमी एक वांगडे येवन सगळे एक NGO हाडलेलो. हें सगळें डिस्ट्रक्शन जाता तें फायट करून बंद करपाक. आय वील ऑलवेज बी अ मेंबर ऑफ गोंयचो आवाज. आमी तुमी सगळे आख्ख्या संवसाराक आहा, सगळे गोंयकार, तो सदांच गोंयचो आवाज जाता. देव बरें करूं कॅप्टन विराटो, तुजो वेळ दिलो म्हूण. ह्या सुमनांत तृणमूल काँग्रेस आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी हांचे मदें अलायन्स जाहीर जालें. TMC हाचे म्होवा मोहित्रा हाणें गोंयांत पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें. We are announcing officially an pre-poll alliance with the MGP, and with this we believe that for the people of Goa who were looking for an alternative to get rid of the BJP government in the state, they should look no further. This alliance between the MGP and the Trinamool is a wonderful blend of both the Trinamul's fighting spirit and the MGP's deep-rooted history in Goa. गेल्ल्या कांय म्हयन्यांत BJP आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी हाचे अलायन्साची भासाभास चालू जाल्ली, पूण कांय कारणाक लागून हें अलायन्स जालें ना.
हाचो बीजेपीच कसो असर पडटलो तें इलिसांवाचे उपरांत कळोन येतलें. काँग्रेस पक्षान ह्या सुमनांत आरोप केला की मांद्रेंचो आमदार भ्रश्टाचारान गुंतलेलो आसा. हें सांगतना काँग्रेस पक्षान एक ऑडियो रिकॉर्डिंग जाहीर केलें. तातूंत बीजेपीचो आमदार 40 लाख रुपया मागता. इससे क्या करो जो डोनेशन एक साल में 44 लैक्स, एक साल में सिर्फ एक साल में 44 लैक्स डोनेशन के वास्ते गया. आपके ऊपर ज्यादा जाएगा इधर उतना देने के लिए लोगों की ये बहुत रहे थे, लेकिन देने के लिए जितने चाहिए नहीं रहते, इसलिए वो फिर भी 44 लैक्स साल में. काँग्रेस पक्षाचो गिरीश चोडणकर हाणें हो आरोप केल्लो. मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटे जो प्रत्येक गजालीक थंय सोपटे टॅक्स लागू केल्ले आसा. आमचे मांद्रेचे लिडर हांगा सगळे हजर आसात, ते तुमकां डिटेल तेजेर सांगतले. आतां हो एक वेगळो हो प्रोजेक्ट पयलीं गोवा गेलो ह्या प्रोजेक्टाचेर इलिगल सगळें जावन, आनी तेजे नंतर सोपटे टॅक्स मेळटकर ह्या प्रोजेक्टाचेर तेणें आवाज बंद. पूण बीजेपीचो मांद्रेचो आमदार हाणें हो आरोप नाकारलो. दयानंद सोपटेन आज पर्यंतच कोणाच कडेन कमिशन मागोवंक ना. ताचेर आयकलें हांवें जाल्यार एक फावट कोणाचो दुसरो आवाज 44 लॅक्स, दुसऱ्या आवाजान म्हणटा 21 लाख. आतां उलोवपाचें आसलें खंय भर रस्त्यार उलोवचो ना, पण थंय खंय गाडयेचो आवाजय येता. निमाणें ते जर ऑडियो जर पळयलो जाल्यार लोकांची खंय तरी साश्टीची कोंकणी आयकूंक येता. आमची पेडण्याची कोंकणी आनी साश्टीची कोंकणी वेगळी आसता. एक म्हणजे असली उतरां केन्ना उलयना. आज जे तेणी दाखयला तो आवाज म्हाजो न्हू. त्याच पद्दतीची कंप्लेन हांवें आज आमचे रिस्पेक्टेड DGPशी फायल केल्ली आहा, आनी नक्कीच म्हाका विश्वास आसा की म्हाका न्याय मेळटलो. आदलो मुखेलमंत्री रवी नायक हाणें काँग्रेस पार्टी ह्या सुमनांत सोडली आनी ताच्या सांगाताक गोंयच्या विधानसभेचे आमदार म्हूण बी राजिनामा दिलो आनी बीजेपी हाका एंग मारली. आदीं रवी नायक हाचो चेडो बी बीजेपीक एंग मारलेली. आम आदमी पार्टी हाचो मुखेली आनी दिल्लीचो मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल गेल्ल्या सुमरांत गोंयांत पावलो. नावेली हांगा ताणें जाहीर केलें की 18 वर्साच्या चेडवांक म्हयन्याक 1000 रुपया आनी गिर आधार स्कीम जी सद्याक 1500 रुपयाची आसा ती 2500 रुपयाची वाडोवपाची गोंयकारांक आश्वासन दिलो. गेल्ल्या कांय म्हयन्यांत आमी सांगत आयिल्ले आसा कशे तरेन ओल्ड गोवा हांगा सेंट कॅजिटन हाच्या सामकाराक हेरिटेज जाग्यार बेकायदेशीर बांदकाम चालू आसा तें. गेल्ल्या सुमनांत टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग हाणें हे बेकायदेशीर बांदकामाचें टॅक्निकल क्लियरन्स रद्द केलें आनी ओल्ड गोवा हांगाच्या पंचायतान स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली. पूण गोंयकारांचें मान्नें आसा की सरकारान हे बेकायदेशीर बांदकामाची इमारत ताबडतोब मोडची म्हूण. हे बाबतींत ओल्ड गोवा हांगा सत्याग्रह चालू आसा आनी गोंयचे साबार वाट्यांतले गोंयकार हातूंत भाग घेतात. आयज आमचो सत्याग्रह जो आमी 24 तारीख चालू केल्लो तो चालूच आहा आनी तेका आतां आमकां गोंयभरच्यान लोकांच्या सपोर्ट मेळत आहा आनी ते ह्या आमच्या सत्याग्रहाक घेवन वांटेकार जाता. आनी तशें मागता सगळे लागीं तुमी आमच्या सत्याग्रहाक येवन वांटेकार जावचे. आमचे 3 डिमांड्स आसले ह्या सत्याग्रहा फाटल्यान. आमचे 3 डिमांड्स आसले. आमचो पयलो डिमांड म्हणून आसा जो इलिगल स्ट्रक्चर आहा जो प्रोटेक्टेड एरियान आहा तो डिमॉलिश जावचो. आनी दुसरो आमचो डिमांड आहा जितले आमचे हेरिटेज सायट्स आहा नॅशनली प्रोटेक्टेड आनी स्टेट प्रोटेक्टेड तेंचे बफर झोन जावन ते रिजनल प्लॅना 2020 रिजनल प्लॅनाचेर डिमार्केट जावपाक जाय. आनी तिसरो आमचो डिमांड आहा म्हणटा तो ओल्ड गोवा एक मास्टर प्लॅन आसूंक जाय. कित्याक ओल्ड गोवा जायती डिपार्टमेंट्स आहा गव्हर्मेंट, सो तेंच्या मदें कॉर्डिनेशन आसना. तेका लागून आमकां एक गरजेचो एक मास्टर प्लॅन. सो हे 3 डिमांड जाले जाल्यार आमचे सोबीत सुंदर आमची जी हेरिटेज विलेज आहा ओल्ड गोवाची ती सांबाळूंक उरतली. हांव मागता तुमच्या लागीं सगळ्या ह्या सत्याग्रहाक वांटेकार जावचे आनी आमकां तुमचो सपोर्ट दिवचो म्हणून हे आमचे स्ट्रक्चर मोडपाक डिमॉलिश करपाक. I'm Elsa Martins. I've come from Karasalam. I'm here to join my friends for this right cause. Friends who are fasting for the last 16 days. I'm a senior citizen, as you see me, in my late 70s. Yet I'm here because I want to support a just cause. So I request the government of Goa to think rightly and take the right action. गोंयचो फामाद कोंकणी भाशेचो बरयणार जाणें
अंतरराष्ट्रीय माचयेर गोंयचें आनी भारताचें नांव वयर दवरलां. दामोदर मौजो हाका भारताचो उच्च पावंड्या वयलो इनाम ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाला. दामोदर मौजो जावन आसा गोंयचो दुसरो बरयणार सोंपलोलो रविंद्र केलेकर हाच्या उपरांत जाका हो इनाम फावो जाला. म्हज्या मोगाळ भावान कोंकणी मोगी भावानो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. हांव फाटलीं 6 वर्सां बरयतां, जालीं 60 वर्सां सुमार, एटलिस्ट मोर देन 5 डेकेड्स, 5.5 डेकेड्स हांव कोंकणीन बरयतां, कोंकणी साहित्याची रचना करतां. हांव हेर भासांनी बरयतां. इंग्लीश भाशेंत म्हगेलें एक पुस्तक आयिल्लें आसा. हांव मराठींनी बरयतां, हिंदीनी बरयतां, पूण म्हजी क्रिएटीव रायटिंगाची भास जी आसा ती कोंकणी. हांव केन्ना पुरस्कारा खातीर बरयना आनी केन्नाच बरोवचोय ना, पूण म्हज्या साहित्याक जेन्ना पुरस्कार फावो जातात, म्हजे बरपावळीक ज्ञानपीठ सारको पुरस्कार फावो जाता, तेन्ना ताजी खोस आसताच आसता. हांव भोव खोशी आसां. कोंकणी साहित्याची दखल जेन्ना राष्ट्रीय पावंड्यार घेतात तेन्ना ताची खोस वेगळीच आसता. 22 भाशांतल्या सगळ्या बऱ्या साहित्या मदीं हांवें जी कोंकणीची सेवा केली त्या साहित्याची दखल घेतात किंवा ते साहित्याक ज्ञानपीठा खातीर वेंचून काडटात, ताचो म्हाका अभिमान आसा. जे कोंकणी भाशेक काल मेरेन ती भासूच न्हय म्हणटाले, जे कोंकणी भाशेक बोली म्हणटाले, जी भास भारताच्या 8व्या वळेरेंत नाशिल्ली, संविधानाच्या इंडियन कॉन्स्टिट्युशनांत तिचो आस्पाव नाशिल्लो, तिका फकत 50 वर्सां भितर 2 ज्ञानपीठ पुरस्कार, 1 सरस्वती सन्मान आनी कितलेशेच साहित्य अकादमीचे पुरस्कार फावो जाले. त्या खातीर म्हाका एक खूब अभिमान आनी खोशी भोगता. आनी खरेंच ही सगळी कोंकणी मोगी लोकां खातीर खोशेची आनी अभिमानाचीच गजाल आसा. हांव सदींच दुसऱ्यांचे खोशेंत खोस मानून आयिल्लो मनीस. आज जेन्ना ज्ञानपीठ पुरस्कार म्हाका जाहीर जाला, अशा वेळार म्हजे खोशेंत इतलो साबार लोक खोशी जाल्लो पळोवन, वांटेकार जाल्लो पळोवन म्हजे काळीज खोशेन उचांबळीत जाल्लें आसा. आनी त्या खातीर हांव समेस्त लोकांक, जाणी म्हाका परबीं भेटयलीं, जाणी शुभेच्छा दिल्यो, त्या सगळ्यांक हांव मनाक काळजांत थावन दिनवासतां. देव बरें करूं बाब दामोदर मौजो आमच्या सुसेगाद दनपार कारभाऱ्या सांगाताक आनी सोबंद गोंयकार जे भायल्या देशांत रावतात तांच्या नांवांत तुमकां आमची शाबासकी. गोंय सांस्कृतीक आनी समाजीक केंद्र हाणें घडोवन हाडलेलो 54th अखील गोंय राज पावंड्यावेलो मांडो उत्सव गोंयच्या मिनेजीस ब्रगांजा हॉल पणजे हांगा जालें. गोंयचे साबार वाठारांतल्या 100 पंगडांनी हातूंत ह्या वर्सा भाग घेतलो. पयलीच फावट ही कार्यावळ गोंयांत न्हय पूण परदेशांत रावतल्या गोंयकारांनी ह्या मांडो ऑनलायन पळोवन चड फायदो घेतलो. गोंय सांस्कृतीक आनी सामाजीक केंद्र हाचो मिलाग्रीस फर्नांडीस ह्या वर्साक मांडो उत्सवा बाबतींत आमकां आनी सांगता. कमिटीच्या मनान आयलें की हे ऑनलायन फेसबुकार आनी युट्यूबाचेर घालचें न्हय, पूण आमी कांय लिडरांक आमच्या आपोवन हाडले. त्या दिसा लिडर ह्यो आदींच जाल्ले ते जावन आसा बाय फ्लॉसी ग्रेसियस, गोंयची लारां कार्मोना. दुसरो आयलो तो मिल्टन बाब बर्रेतो कुट्टूरकार, आनी तिसरो आसलो बाब तोमाजी काळदो कांदोलीची कितें कांदोली. आतां हे तिनूय पंगडांनी पयले वय म्हटलें आमकां, तेन्ना आमकां उमेद वाडली, मांडो जातलोच म्हूण अशें दिसलें. देखून आमी फुडलीं पावलां मारलीं. आमकां फक्त जाय आसले सुमार 7 माडे पयले आसा आनी दुसरे दिसा 7 माडे घालतले म्हणून सुद्दां आमी चिंतलेलें. हें ऑनलायन म्हणून एक व्हेरी डिफिकल्ट जॉब आसलो, देखून आमी भिले पयले. पूण जेन्ना ही 3 जाणांनी उतर दिलें आनी उरल्या आमी इन्विटेशन दिलें तांकां आनी ते आयले. हे पळोवन लोक आमी फूल हावस घेवंक ना, कारण ते पॅन्डेमिकेचे नांव आमकां फूल हावस नाकाय आसलें. ते देखून आमी केलो फूल हावस कशें अशें करून. आतां हे पंगड आमकां सगळ्यांनी सहकार दिलो.
कांय गव्हर्मेंट खात्यांनी कांय सहकार दिलो. कालचे दिसा तर माडे बरे जाले आनी हांव आस्बाग दिता आयच्याय दिसा जातले म्हणून. म्हाका दिसता हे माडे जायतो ते उरतले कित्याक तळणी पिढी ही आतां माड्यान भितर सरलेली आसा आनी ती जायती बाबडी प्रॅक्टीस मारता. लिडराचे जायते त्रास घेता, बोज घेवन जायते बरोवपाक बाबडे त्रास घेता. नवे माडे भरतले तांकां त्रास पडटा. जायते तालमी मारता, प्रॅक्टीस मारता ती बाबडी आपल्याची वर्सांतले गुण म्हणून ती माडे वयर सरो वयर कोंकणी भाशेची एक पारंपारीक कल्चर म्हणून जे आसा ते फुडें व्हरतलो म्हूण ती बाबडी चिंता. Organizing Mando Festival is quite a task, but we overcome it because of our enthusiasm to preserve, promote, and keep this Mando for the next generations. We have been doing it very nicely all these years, but the COVID situation has prevented us somehow to go ahead. Last year we had a drop, and this year we thought about a new format called as a hybrid format, when we have a very small audience, and it was live on YouTube and Facebook. We have faced a little problems with this organization because of the requirements of funds, but somehow this year we have managed it. We definitely need a lot of funds. गोंयचे तियात्र मोगी गेल्ल्या सुमनांतसून गोंयचे फामाद डायरेक्टर हांच्या तियात्राचो फायदो घेतात. डिसेंबराच्या 4 तारखेक सुरू जाल्ले हे पोरजेचे मोगाचे तियात्र फेस्टिवल डिसेंबराच्या 12 तारखेक सोंपतलें. व्हायस प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मारियो मिनेझीस, जाका आमी ट्रॅजेडी किंग म्हणून वळखतात, आमकां आनी म्हायती दिता. ह्या वर्सा फर्स्ट टायम तियात्र फेस्टिवल, पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल आमी घडोवन हाडला. डिसेंबराचे 4 ते डिसेंबराचे 12 तारीख. 4 तारखेर सिटी सिल्वरचो तियात्र, देव बरो दीस दिवं. 5 तारखेर कॉमेडियन्स सॅलियाचो तियात्र असले पूत. 6 तारखेर रोज फिल्म्साचो आतां याद. 7 तारखेर रॉन्साचो बाव. 8 तारखेर अमर सावंत आनी संदीप कलंगूटकर हांचो गुड न्यूज. 9 तारखेर अलिसिंदे मोर्जी हांचो चौकीदार. 10 तारखेर मोजो तियात्र हे चुकीक बोक्सोडे आसा. 11वेक आमचो अध्यक्ष बेनिंदे बांदाराचो तियात्र देवान गुळ्ळें पूण. आनी 12वेक पाश्कवाल दे चिकाले हांचो तियात्र आन बरोबर. हे 9 तियात्राचे फेस्टिवल आमी गोवन विद्यानिकेतन ह्या हॉलांत 3:30 आमचे तियात्र जातात. हावसफूल वतात. थोडे तियात्रांक लोकांक परत देखून वेळचे पडले. हे सगळे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाचे आसले. आनीक एक सांगपाचें म्हटल्यार आतां डिसेंबराचे 14वेक जुआंव ऑगस्टीन फर्नांडीस पाय तियात्रिस्ताचो 150th बर्थडे. हाच्या निमित्तान तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी 3 दिसांचो
कल्चरल प्रोग्राम घडोवन हाडटात पायट ह्या हॉलान फ्रॉम मॉर्निंग 9 o'clock टू रातचो 10:30 कामार जाता तिनूय दीस 14 डिसेंबर 15 डिसेंबर 16 डिसेंबर पायट ह्या हॉल मारगांव. तर आयकोप्यानो ह्यो जावन असले आमचे सुसेगाद दनपार कोंकणींतल्यान खबरो मेळुयात दुसऱ्या सुमानांत ते मेरेन मोग आसून दी.